काल रात्री 11 सुमार फोन केलो आणि आमच्या भावा म्हणजे देरा भितर खरें म्हणजे जाल्यार कॉम्प्रोमायज जाल्लें म्हटलें तेणी आनी कॉम्प्रोमायज जाल्या उपरांत ती म्हणटा की सडनली हेंच्यांनी घर बांदपाक चालू केलें आनी आपल्याक तितून कांयच केलें ना. आपण फक्त 1 मिटर जागो सोड म्हटलो कित्याक आपली 2 भुरगीं आसा एक घरान टॉयलेट तरी बांदपाक जाय अशें म्हणून भायर रानान वचपाचें पयलीं जातालें. आतां तशें कोण रानान बिनान वचपाक पळयना आनी भुरगीं जाल्यार पळयत ना जाल्यार ती टॉयलेट एक बांदपाक 1 मिटर जर जागो सोड म्हणटा जाल्यार सुद्दां ती जागो सोडिना. हे पळया तिचे पयलींचें घर खरें म्हणजे जाल्यार थंयसर तिचें आसलेले ते जाग्यार तेणे आतां 1.5 मिटर तो भायर येयला आनी तो घर बांदता आनी हे ती हांगासर रांदून जेवता बेश्टें प्लास्टीक घालून. आतां ती घर बांदतली म्हणून तिचें तें मोडलां आनी ती आतां लांबच्या लांब बांदतली म्हणून आसा. ती बांदतली म्हणून जर लांबच्या लांब आसा तिका कित्याक ऑब्जेक्शन घालता आनी हेकाच लागून ती सकाळीं हांगा आतां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उपोशणाक बसपाचें म्हणून थारयलें. ती भुरग्याक घेवन येयले. मागीर डेप्युटी कलेक्टरान सांगलें तिका म्हणजे तुमी रिपोर्टरांनी तिका सांगलें कितें आसा ते तुजे पेपर तुवें मांडूंक जाय थंयसर म्हणून. मजा पळयशी खरें म्हणजे जालें न्ही पंचायतीन हांकां ऑलरेडी स्टे म्हणजे काम बंद कर म्हणून ताका नोटीस धाडल्या जाल्यार तो सेक्रेटरी तांकां सांगता खंय आपणें दिला न्हू ताका स्टॉप ऑर्डर कर काम स्टॉप कर म्हणून जाल्यार तो स्टॉप करून जाल्यार आपूण कितें करूं. तूं तुज्या लेवलाचेर काम कर. हे सेक्रेटरीचे कसलो कायदो म्हाका कळना. तूं जेन्ना नोटीस दिता जाल्यार तूं वच मरे आनी तूं सांग आपणें तुका नोटीस दिल्या काम स्टॉप करपाचें म्हणजे स्टॉप करपाचें. आनी हेणें पिशापणां केली. हेणें एप्लिकेशन डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक दिलें आनी ओग्गी रावला 16 तारखेक दिवन. 16 तारखेक दिल्या उपरांत पंचायती डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनूय पळोवंक जाय आसलें बाबा लेटर येयला कितें मॅटर काय म्हणून. तिणीय पळयलें ना डायरेक्टरान आनी ओग्गी रावला. आनी 6 दीस आतां कितले दीस जाले म्हयनोभर जाले हे लोक सफर जाता. ल्हान भुरगीं आसा तेंची आनी हे सफर जावन आतां तेणी सकाळीं ते लेटर दिल्या उपरांत डायरेक्ट आमच्या डेप्युटी कलेक्टरान ताबडतोब ही ऑर्डर काढली मामलेदाराक दिली आनी सांगलें ताका की एज पर हेच्या प्रमाणे पंचायत कायद्या प्रमाणे ते स्टॉप कर म्हणून. आतां पळय खरें म्हणलें जाल्यार ना हेका डेप्युटी कलेक्टराक लागना ना मामलेदाराक लागना. आतां ते वेगळ्या पद्दती प्रमाणे 32 हेच्या प्रमाणे जर जाल्यार ते तांकां लागतलें. तो कायदो सगळो पंचायतीचो. पंचायतीन हे करपाक जाय. पंचायतीचे पंचान सरपंचान सेक्रेटरीन डायरेक्टरान हे तेंच्यांनी काम करूंक जाय. आतां तेंच्यांनी ना इलाजाक ही उपोशणाक बी बसता म्हणून तेंच्यांनी आतां सगळ्या करून ही ऑर्डर काडल्या. कॉपी टू पुलिसाकूय केल्या त्यांनी सांगल्या उपरांत आमी सांगलें सर पुलिसाकूय ऑर्डर दिया कित्याक ते लोक आयकना. गाडी सुद्दां पुलिसाची येयले तांकां परवा ना. तोय पुलीस आनी इजो गोंय पुलीस दोगूय पुलीस तुमी बसून कॉम्प्रोमायज करता. तुमकां खबर आसा कायदो कितें आसा तरी तुमी कायदो मोडपाचें काम करता. वायट दिसता. जेंचो रोल ना डेप्युटी कलेक्टर जावं मारून दिला तांकां आमी आतां बायफोर्स तेंच्यांनी सगळे पळय आमकां हेल्प केला मातसो आनी फाल्यां सॅटर्डे संडे तो जो तशेंच काम करता काडून भितर उडोवपाचो तांकां मानाय बिनाय सगळ्यांक काडून. कित्याक स्टॉप ऑर्डर दिवन सेक्रेटरी पळय आसा तेजो इन्सल्ट जाता. ताका ते अक्कल ना मेल्या आपलो इन्सल्ट करता आनी हो काम चालू करता म्हणून. काम चालू करून आनी तूं इन्सल्ट करून घेता. तुवें ताका मानाय बिनाय आसा तांकां घुटळपाचें व्हरून पुलीस स्टेशनार दवरपाचें. आतां फाल्यां सॅटर्डे संडे म्हटल्यार पुलिसाचें काम येता की कामाक जेन्ना स्टॉप आसा तेंच्यांनी बंद करपाचें. म्हणून हांवें डेप्युटी कलेक्टर सांगलें तुयी ऑर्डर मार की पुलिसाक इनॉल कर तितून. आनी आतां सोमारा पळयता तेंच्या हांव स्टे घेवंक लायता हांगासर पणजे वचोन. कलेक्टर ही डेप्युटी आमची ही आसा पळय पंचायतीची डायरेक्टर आसा तिचे कडेन सिद्धी कडेन तिचे कडेन स्टे ऑर्डर घेता. 16 तारखेक लेटर दिले तुमी पळयना आनी व्हिडिओचें काम हे व्हिडिओ कडेन सुद्दां ताणें लेटर केला कितें घेतला पेपर घेताना आनी हातून परत न्हिदतात काय कितें अशें दिसता. अरे गरिबांक तुमी न्याय दिवंक शकना भुरग्यांक तुमी न्याय दिवंक शकना. तुमचो कायदो तुमकां दाखयतात करता. कसली मस्ती ऑफिसात आसा कित्याक आसा. तुमकां पगार घेता तो कित्याचो तुमी पगार घेता ह्या गरिबांक असो त्रास करपाक. इनोसेंट लोक ते तांकां दाखोवपाक जाय. ताच्या घोवाक कायदो आसून सुद्दां तो पुलीस आसून सुद्दां ताका खबर ना. ती तळमळटा हांगासर म्हज्या भुरग्यांचें कितें जातलें. तो वयतलो पुलीस स्टेशनार आगोंग मुतो भुरग्यांचें कितें भुरग्यांनी खंय वचप असलें सगळें जाता. आमकां म्हणणें आसा तुमी जेन्ना पयलीं पासून कॉम्प्रोमायज केल्ले तशेंच करा. हांव अशें म्हणटा ज्या रितीने तुम्ही बसून सगळे दोगांय भावांनी तुम्ही कॉम्प्रोमायज केले ते कॉम्प्रोमायज तुम्ही करा. तो 1 मीटर 1.5 मीटर तिका सोडा आणि तिका बांधून लांबच्या लांब ती बांधता बांधून तिका. आणि बरें तुमची आनी घरां आसा तरी तुम्ही थंय बांधता. तिका खंयच ना कितें तिका बांधून न्ही रावून न्ही सुशेगाद कितें बांदतली राजांगण 17 मीटर 18 मीटर वयर उंची म्हणजे हे
बंगले बांधतली ती तिच्याकडे तितली येपत आहा बांधतली बंगले आनी गांवांनी कोता येता लांबच्या लांब तुमकां खबर आसा आतां वयतलें हांव तें पळोवपाक कितें असो हें आसा म्हणून कितें हेंकां नसाय काय म्हणून हेंचे कामाचे अरे भाऊच जर भावाच्या फाटल्यान सुरो मारता रावपाक दिना जाल्यार शेजाऱ्यांचे कितें आसा मागीर शेजारी आनीक येता मागीर असल्यांनी शेजारी दाखयता आपले फण करून आमकांच आतां डेप्युटी कलेक्टरांची ऑर्डर दिल्या तेजे आमी हें करतात आनी पीआयक हांवें फोन केला की त्या जाग्यार वचून हें कर आनी ते लोक जर काम करता सगळे मानाय बिनाय कोण आसा सामान बिमान सगळे काड भितर उडय सोमारा मागीर पळयता स्टे मेळटा तेका जर काम करूं नाका म्हणून जर हें दिता जाय तेणें काम करप न्ही कायदो ना तेका तेजे ना जाल्यार हांव डीजी कडेन लेटर करतलें एसपी कडेन बी लेटर करता असले कायदे म्हणून हो जंगलपणा करता म्हणून हांगासर खंय एका पुलीस केला का म्हणून ना पूण पुलिसान थंय ऑलरेडी गाडी वताले गाडी गेले तेन्ना स्टॉप जाताले लोक आनी परत गाडी गेली की फाटल्यान परत ते गाडी गेले की ते पळय कितें आसा खबर आसा आली मिळी गुपचूप म्हणटा पळय न्हू तशें हांव खाता रे तूं बेश्टो चावल्या भशेन कर हांव दुखल्या भशेन करता हे नाटकूच सगळे सरकारूच तसो करता जाल्यार हेंचे कितें घेवन पावतला तूं पळयला तूं आतां ते येता जाल्यार तांकां भंय ना अशें जालें ना तांकां भंयच ना जालें तेन्ना जर कामगारांक बिमगारांक उखलून गाडयेन घालता हाडून पुलीस स्टेशनार बसयता कोण कामगार कामाक येयना कित्याक आमी करिना आमच्या हेका काम जर अशें स्टॉप करपाचे जाग्या जर कोण आयकना उखल घाल गाडयेन ना पूण मॅडम कितें जाला 17 तारखे लेटर इश्यू केले पळय स्टॉप नोटीस ती नोटीस व्हिडिओक पावला आनी पुलिसेक पावला आयक 17 तारखेक नोटीस तेका धाडली तेतून सेक्रेटरीचो गुन्यांव तेणे कळूंक जाय व्हिडिओ आपल्या ते कळयला तेणी सेक्रेटरी म्हणजे ते तो कितें तरी गरमा गरम आजीचो फोटो घेवन मोकळो जाला पुलिसे कडेन आमी उलयले हेजे केसीचे पुलीस म्हणटा आपल्या कसलीच नोटीस येयला आनी काय येयला पुलिसाक नोटीस येवपाची गरज ना सेक्रेटरीन खरें म्हणजे जाल्यार नोटीस तेका धाडल्या आपल्या ओन पळय ओनर पळय आसा म्हणजे तेच्या परस सुप्रियर ऑफिसर आसा तांकां कळूंक जाय आसलें आपणे अमके कडेन तांकां नोटीस दिला आनी काम स्टॉप केलें म्हणजे तो आजेचो फोटो खाता आसतलो म्हणून ते तो दाखयना ताणें दाखयले डायरेक्टराक दाखयले व्हिडिओक दाखयले ना दाखोव पुलिसाक दिवतलो खंयचो तर तो आनी पुलीस आपालिपा करता येता पळयता वयता येता पळयता वयता त्यांच्यानी तरी ते उखलून सामान विमान हाडपाचे न्हू म्हयन्याचे 4 आठवडे सॅटर्डे संडे असलेले बरे हा त्या वेळार त्याने आनी गर्दीन करून एका म्हयन्यान घर उबे केले त्याने मागीर कितें करपाचें हें अशेंच चालू आसा अंधाधुंदी आमकां जाय आतां जाता इतलें तेणें ज्या रितीने तेणें तेंचे कडेन कॉम्प्रोमायज केला त्याच रितीने काम करूनय आमकां काय येना तिका जागो सोडपाचो आनी काम करून दिवपाचें तिका तुजी ती भिंत मोड आनी तांकां दी जागो आता जागा तर दिला जाल्यार तुमची भूमिका कितें आसतली त्यांची ती लांबच्या लांब बंद तुमची कितें आसतली जोपर्यंत बांदून घेयना तोपर्यंत पेपर थंयच आसुनी पेपर काडपाचें ना बांदून जाल्या उपरांत कित्याक मदींच आनीक नाटक करूंक शकता तो आतां सोमारा हांव स्टे घेवपाक लायतात तेका खरें म्हणजे जाल्यार 16 तारखेक लेटर दिल्या उपरांत तेज्या आदोगादान वचोन सांगूंक जाय आसली 20-25 20-22 24 तारखे पर्यंत स्टे ऑर्डर मेळोंक शकताली ती मेळोंक ना आदोगाचें काम आसलेलें न्ही पळयात तुमी कितली जागो रुंदाय आसा आनी कशा रितीनी ह्या वेळेक एका अशें जागो हो मेळटा फक्त 1.5 मिनटां आतां ह्या खोपीन ती रांदता खंय ही तिची पयलींची भिंत आसा ती मोडल्या पळय आनी हे हांगासर ती रांदता